सच्चे गुरुवे निवारा आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 4. भियानाका तूं लजेक सांपोडची नाय. भियानाका तूं लजेक सांपोडची नाय. अधीर जायनाका कित्याक तूं अकमान भोगची नाय. तूं लजेक सांपोडची नाय. तूं अकमान भोगची नाय. हे दुनी आमच्या जिवितान हर एक दिसा सतोन आसा. आमी जायते अकमान भोगते आसाव. लजेक सांपोडते आसाव. सकाळच्या वेळार उतार म्हणटा की तूं भियानाका. आज तूं लजेक सांपोडची नाय आनी अकमान भोगची नाय. आज असले उतार दिल्ल्या त्या देवाक अर्घा दिवया. आमची सगळी लज ताणें आपणाचेर घेतला आनी तुका ताणें सोडयला. एकडे दोळेता खंयच्या कॉन्शार आसाय खंयच्या सुवातेर आसाय. आज जावफ्रो रीण करी तुज्या घरा येते आसात. जावफ्रो आजचो दीस काडून तो कश्ट मरते आसा. ताचे सुख तुजे जिवीती तो तुका परतून वोंस उबारतलो. दी तुजें काळीज. दी तुजें मौन. दी तुजी जिवीत. आयचे सगळे कश्ट झिजूक दी. ताका अर्घा दिवया. ताका वाकणया. ताका दिनवासया. ताका होगळसया कित्याक तो बरो दयाळ आनी काकुतार. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगच्यानो 71 दिसाची बासोणी जावं आसा. 71 दिसाची. तुमी आपुरबायन बरोवन दवरला जावफ्रो. एक दिसाची एक बासोणी. कित्याक देव बसयता ते आमच्या जिवितांत तो करतास. कित्याक देवाचे उतर जिबे आनी क्रियात्मक जावन आसा. देवाच्या उतरांत सकत आसा. बोळ आसा. आज प्रत्येक तरां देवाच्या उतरांत आज वर्ती पदवी आसा. जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता ते देवड वोदाळ येवं दी. अस्कत काय येवं दी. अडकळ येवं दी. देव ताका राखून व्हरता. आज म्हणटा की आमकां बापुरबायचे 71 दिसाचे प्रॉमिस. 71 दिसाची एक प्रॉमिस जावन आसा. Isaiah chapter 49 verse 15. Isaiah chapter 49
9:15 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात घाय. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात घाय. आपल्या कुस्म्याच्या भुरग्याची दया करची ना गाय. पूण ती विसरात जाल्यार री हांव तुका विसरचो ना. पूण ती विसरात जाल्यार री हांव तुका विसरचो ना. तुज्या बशेन केल्ल्या मनशान तुका विसरात जाल्यार री. आज तुज्या समळ्या व्यक्तीन तुका घात केला जाल्यार री. ताणें तुका सांपडयशिला जाल्यार री. ताणें तुका अन्याय केला जाल्यार री. तुज्या गर्भान जल्मल्ल्या भुरग्यान आज तुका इन्कार केला जाल्यार री. तुका रचलो देव, तुका ह्या संवसाराक धाडलो देव. आवयच्या गर्भान थावन ह्या संवसारान भायर पडल्या घडी त्या दिसांत आज पर्यंत तुज्या सांगाता आसलो तो देव आज म्हणटा गे पुता तुवें कोणूय तुका विसरला म्हणना हांव तुका विसरचो तसलो देव न्ही. म्हज्या मगच्यानो एक मोटवी घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. लास्ट वीक शनिवारा सेंट एंटनी समर्पिल्ल्या इगर्जेंत सायन आमचे नायट विजील आसलें. त्या दीस पाद्राप आसलो आनी प्रत्येक तर हांव त्या नायट विजिला युट्यूबार हजारो लोक मागणे पळोवन आसलो. एका भयणीन म्हाका धाडिल्लें एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. ब्रदर म्हाका 3rd स्टेज कॅन्सर आनी म्हाका कांयच खावंक जायनातलें. डॉक्टर वचून वचून थकून गेला. ट्रिटमेंट चालू आसा, किमो चालू आसा, उठून बसोंक जायना, पॅन्टाची दूख आनी जायते समस्ये. आंग सगळें भुलपाल्ल्या बरी जातालें. त्या दीस राती नायट विजील बसोवचें म्हणून एक आशा आसली. हांवें सुम्याक सांगलें सुम्या तुज्यान मात्र आज राती म्हाका थोडो वेळ म्हणून तुज्या सांगाता बसून तुज्या मुखामळाचें दिश्ट कांसूक म्हाका सतत तुज्यान दिवंक शकता. हांव कांयच विसरना. ही पिडा बरी कर म्हूण हांव तुजेर विसरना. जावं तुका खुशी आसा तें बरें करताय. सदांच तुजेर बळवंत जावन तुजें उतर आयकोन आसा. हर एक 3 ते 4 व्हिडिओ ती पळोवन आसा. एक नायट विजिला बसोवचें म्हणून 2 घंटे आशा आसली. ती आशा तिणें जेजूक सांगलें आनी नायट विजिलान ती बसूंक सुरू केली. एक 2 घंटे बस 1 घंटो जाता आसतना जायत्या पाटी उलोवप सुरू जालें तिका आनी जायती कश्ट मारले आनी आंग पुरो बंद जावंक सुरू हुलपोंक सुरू जालें. आनी तिणें आवय किंवा भयणी कोणाक म्हणलें गे इल्लेशें म्हाका वयर कर आनी उशे दी म्हाका बसूंक इल्लें बसून आराधना म्हाका भाग घेवंक जाय. थोडो वेळ ती बसली. तिका बरें लागलें आनी बरें लागलें आनी बरें लागलें. 2 घंटे जाले आणखी उरपा 2.5 घंटो बसली. 3 घंटे बसली. सकाळी म्हणशे सगळं नायट विजिलान तिणें भाग घेतले. तिणें ती म्हणा लागली की म्हजी कॅन्सर बरी जावना, हांव किमो घेतें आसा, वखद घेतें आसा जाल्यार ते जेजूक पळोवन हांव दादोशी जाला. सगळी रात ते जेजूचेर हांवें दिश्ट कासून दादोशी जाला. म्हज्या आंगाची हुलपणी गेली, पाटीच्या कडेची दूख गेली, पिडा तशीच आसा. हांव सकाळी उठून बरें ब्रेकफास्ट केलो. म्हजें जेवंक खावंक जायनातलें. बरी भलायकी जेजून दिला. म्हजो किमो तशेंच आसा, ट्रिटमेंट करता आसा, कॅन्सर तशेंच आसा जाल्यार जेजूच्या मुखामोळ पळोवची सगळी रात भाग ते जेजून म्हाका फावो केले. हांव दादोशी जाला ब्रदर, हांव संतोषता. सगळी रात म्हज्या सोम्याक हांवें पळयलें. म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवितांत निराश पोण पिडा कश्ट दूख इरार बेजार आसकत काय असमाधान कावचिनी भिरांत हर एक दिसा आमचे जैतवर ते जावफ्रो काम ना, जावफ्रो पयशाच्या समस्येचो भुरग्यांक कशें पळोवचें म्हण आसा. भुरगे आज बरी आसता फलां सीक पडटात, आज पयशे आला फलां पयशे आसनात, आज आमी समा आसता पूर्व समा आसनात. ते इम्पॉर्टंट न्ही. म्हज्या सुम्याक हांवें सदांच म्हज्या दोळ्या म्हाका दवरूंक जाय. जेन्ना तुजो फोकस सगळे तुजी दिश्ट सुम्याचे तुमकां आसयते जाल्यार येवची मोडा, येवचे कश्ट, येवचे दूख, येवची इराराय ती तुजेर सयत उरचीच ना. त्या खातीर म्हणटा गी पण एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय, आपल्या कुस्व्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरचो ना. पळया म्हज्या मोगाच्यानो परतून पळया
साम चॅप्टर 27 वर्स 10 म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांगतीस जाल्यार रे सर्वेस म्हाका वेंगेन घेतालो. आवय बापय म्हाका सांगतीस जाल्यार रे सर्वेस पोर म्हाका वेंगेन घेतालो. म्हळ्यार म्हजो सोमी म्हज्या सांगात आसा. आज तूं कोणी सांगतीस जाल्यार रे जावं फ्रो तुजे कूड तुका सांडूंक पुरो, तुजी कूड तुका सांगात दिना जावं फ्रो व्हड ना. तुजो आत्म तुका सांगात दिता. आत्म तुका मागणें करून शिकयता. आत्म देवा लागीं बळवंत करून दवरता. आत्म तुका सकत दिता. सांत पौल म्हणटा की आत्म चलयता तशें तुमी चला. संवसार चलयता तशें न्ही. संवसाराचे नियम चलयता तशें न्ही. संवसाराचे फोटकीरपण चलयता तशें न्ही. संवसाराचे एकसुरपण कावजुनी भिरांत संवसाराचो खोटो मोग खोटी वंदवण्यो खोटी आशा चलयता तशें न्ही. पवित्र आत्म चलयता तशें तुमी चला. आत्मा चलयता तशें चला. त्या खातीर म्हणटा की साम 27:10 आवय बापय म्हाका सांगतीस जाल्यार सर्वेस पोर म्हाका वेंगेन घेतालो. आज ह्या बरोवशान हो दीस तूं आराम करते चला. हो सोमारचो दीस आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी दैवीक शक्तीन भरलेलो जातलो. जावं पुरो तुज्या पर्सान पयशे ना. जावं फ्रो आज खंयची समस्या तुज्या मुखार उबें रावला. जावं फ्रो आज डॉक्टर वचूंक आसा. जावं फ्रो आज तुका प्रत्येक आज खंयचे टेस्ट आसा. जावं फ्रो आज कामाच्या सोदण्यार वेते. जावं फ्रो आज इंटरव्यूक वेते असे. जावं फ्रो आज तूं खंयच्या बिजनेस हात करूंक वेते. कांयच जाणा जावं फ्रो तुज्या सांगता जेजू आसूंक जाय. तुज्या सांगता जेजू आसूंक जाय. जेजू आसा जाल्यार सगळें तुज्या सांगात आसा. त्या खातीर रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा कोण म्हज्या विरुद्ध रावंक शकता. परतून म्हणटा की आमकां पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंसर पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव जियेता देखूनच तुमी जियेतल्यात. आज कोणें सुसायड करचें म्हूण चिंतल्या की म्हाका जीवस नाका म्हूण चिंतल्या की देदस्पो जावन आसात की मानसिका पिड्यान आसात की कश्टान वळवळते आसात की बरोस सांडल्या बरी हे सकाळचेर तुमी उठते आसात की आयजाया चॅप्टर 60 वर्स 1 उठ परसळीक जा. उठ परसळीक जा. उल्हास भरीत कशालकायन सोम्या सांगत रावून दीस जायचो आराम करया. आयली मोडा ती तुजे कुशालकाय पळोवन सोण तुका धांवतली कित्याक जेजू तुज्या सय आसा. एक घडी त्या देवा अर्घ्या दिवया. ताका वाकणया. ताका दिनवास गायना द्वारी आनी 2 अपुर्बायची टेस्टिमनी आमी आयकुया. Jesu
येसू मुझे कान आणि तोच मुझे त्राण जियेना ताचे विणे मोग तुझो पुरो सोम्या मोग तुझो पुरो इश्टे गुण जीव दिलो मोग तुझो पुरो भुय्याका सोरो सोम्या भुय्याका सोरो मोग काळजान पेटो नासो सासन पासून दुरो Praise the Lord. I am from Sindhudurg. My testimony is, few weeks back my son and my sister were having fever. I sent petition to Brother Prakash and was given word of God. Psalm chapter 30 verse 10. Hear me, Lord, and be merciful. Help me, Lord. Psalm chapter 86 verse 7. I call to you in times of trouble because you answer my prayers. Psalm chapter 86 verse 3. You are my God, so be merciful to me. I pray to you all day long. I thank Jesus for everything. Lord has blessed me and my family with infinite graces. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. Also, I thank Brother Prakash and his team for helping us to stay one with Jesus. May Lord bless them along with their families. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. How you get down later? Maka sabar महिन्यात जाऊन खोंकली असली जायते वक्ता आम्ही कान गेले एकदम स्ट्रॉंग कफ सिरप कान गेले पण कांय बरेंपण जावना वखदां खावन म्हाका कांटाळो येवन आसलो ताळो खुर्जून खोंकली येताली सांगाता कफ येताले डॉक्टराचे अपॉइंटमेंटी मेळोना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केलें तांणी कोडली वर्ड ऑफ गॉड धाडलें तें जावन आसा जोशुआ chapter 1 verse 9 Isaiah chapter 41 verse 10 and Jeremiah chapter 29 verse 11 वेळ मेळटना रिपीट करन आसले आतां म्हजी खोंकली जायती उणी जाल्या आनी जायती उणी जाल्या आतां वखदां हांवें काणयेन आतां हांव वखदां काणची सोडला हांवें देवाची उतरूच हांव सांगून आसता आनी सदां न्ही मागणें आयकता आनी मुखार दुसरी टेस्टिमनी दुसरे इंटेंशनची वेगळी टेस्टिमनी दिताली टेस्टिमनी दिवंक हांवें गळे केल्ल्याक सुमे कडेन काळजांत तावन बोगसणे मागता ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाचेर तांचे संगी वावून आसच्या सर याजकी बापांचेर डिकन्सांचेर आनी 26 वरां विनवणी मागणी करून आसता सरभांचेर आनी ते कुटुंबाच्या हर एक साद्यांचेर तांचे सर योजनांचेर तांच्या मिसावांचेर सुम्याची दराळ आशिर्वादां मागता देव तांकां बरी भलायकी दिवन दी राखून दी सांबाळून दी म्हूण मागता आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस पाच भासून जणिकले सांगात म्हणून उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Isaiah chapter 65 verse 24 ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो ती उलो आसतना हांव आयकतलो Psalm chapter 9 verse 18 कित्याक घरचे वतात तो ससनाक विसरना दुबळ्या दट्टांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना Isaiah chapter 49 verse 15 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय आपल्या कुशवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजे काळीज अतिरिक्ता ते तो तुका दितालो Psalm chapter 115 verse 13 सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. I would like to give testimony of my father who had fallen down and had injured his head, and immediately
we had to rush him to the hospital, and there they kept him in ICU, and the doctors said he is critical. Then I put a message to Brother Prakash. He gave me a word of God, and we repeated it continuously. And he is recovering from his injuries now. And I thank Brother Prakash and his team to pray for my father's health. जसिंता आलंगारतावनो म्हज्यो 2 साक्षी दिवंक शेतां. पयली साक्ष आमचे फ्लॅट विकून वचोंक हांवें ब्रदर प्रकाश आनी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी सदां रिपीट केलें आनी आमचे आतां फ्लॅट विकून गेलें. देखून हांव जेजू काळ जाता अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, कबलाक तुका जेजू. दुसरी साक्ष म्हज्या भलायकी विशयांत म्हजी भलायकी मस्तू पाड जाल्ली आनी हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी सदां रिपीट केलें. आतां म्हजी भलायकी मस्त बरी आसा. देखून हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, कबलाक तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. दीस आमचो हो आशिर्वादाचो देवान घडलेलो दीस तुका चलोन वचचें ताणें, तुका वाट कोणचें ताणें जावफ्रो तुज्या मोती निरासपण आसा. आज उठ, परजारीक जा, उठ. एक घडी त्या सुम्याक उलो मार. एक घडी ताचे उतार वास, ताचे उतार आयक. त्या उतरान जीव आसा. तुका जीव मेळटा, जिवीत मेळटा. तूं परतो फ्रेश जाता. तुजें चिंता सगळें नवें जाता. तुजी कावचिनी बिरां तुका सोन येता. मोगाळ बापा, जेजूच्या नांवान आज आमी मागता. हांतुरणार आसल्या, निरासपणान आसल्या, एक एक घडी आज कश्टान मुखार सरून व्हरतल्या तुज्या भुरग्यांक आज तुज्या मुखार उबारता. आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला विशेष कॅन्सर पिडेस्तांनी, कश्टांतल्यान दुकान आसल्यांनी, विंगड विंगड समस्या वळख जाल्ल्यांनी, काम नातल्यांनी. बापा एक काम आयचे दिस दी बापा. तूं उठ, परसळीक जा म्हणलें. तुज्या भुरग्यांक परसळीक करूंक तूं ह्या संवसाराक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें धाडलाय. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागता हांव. आज परसळीक कर तुज्या भुरग्यांक, आशिर्वादीत कर. बेसवणी बोर सगळें निरासपण, कावचिणी, भिरांत आमकां सोडून वचूं दी. आज परतून तो जेजू तुमकां घटाय दिता, बळ दिता, सकत दिता. उठा त्या जेजूच्या नांवान. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू माग्या मणिपुरा खातीर माग्या, माग्या प्रत्येक रशिया आनी युक्रेना खातीर माग्या. स्वामीची तराळ सकत त्या सुवात्या देवन येवं दी. आज एकवटपण जण एकला तें तो जेजू बांदून हाडून दी. प्रत्येक त्या फाल्यां 20 तारीख जावन आसा मंगळार होली क्रॉस चर्च जू कोलीवाडा सांजे 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान, 7:30 ते 9 वरां अर्घ वखणी, पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, विशेष तीन पेकोणीच्या मागणे. सांगा एकामेकाक येया. व्हडा संख्या प्रत्येक तरान हर एकल्या ते गूण जावची सकत जेजू देवूं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्या ब्रेस्तरा विशेष कामनांतल्या खातीर, समस्या आसल्या खातीर विशेष मागणे आसा. त्या खातीर माग्या कामनांतले कितलोय लोक परच्या युट्यूबार सुमार लायव्हार सुमार 14,500 लोक लायव्हार आसलो. कितलो लोक कश्ट जाता तांचे ह्या ब्रेस्तरा विशेष रितीन 12:30 थावन म्हळ्यार 1 वरांतून आराधन 6 वरां पर्यंत. आमी कावन्सिलींग आपली अपॉयंटमेंट घेवची ना. तुमी कोण पयले येतात तुमकां अपॉयंटमेंट मेळटलें. कित्याक नाजाल्यार आनी थंय प्रॉब्लेम जाता. खातीर कोण पयले येतात तुमकां अपॉयंटमेंट 1 वरांतून 6 वरां पर्यंत हांव कावन्सिलिंगांत आसतलो. तशें आराधनय आसतलें. 6:30 ते 7 मीस 7 थावन 9:15 कामनांतल्या खातीर, पिडेस्तां खातीर, कश्टांतल्या खातीर विशेष रितीन मागणें. म्हज्या मोगाचें न्हू कोणा होली लँडा वचूंक जाय ह्या नंबराचेर तुमी वॉट्सॅप करियेत. आमची जुलायाचे 28, 29, 30 आमची रेसिडेन्स रिट्रीट आतांच तुमी बूक करा आनी स्वामीची दैवी सकत अनुभव करा. म्हज्या मोगाचें न्हू निरासपणां रावा नाकात. निरासपण देवाची सकत ह्या मांडावळ न्ही. हर एक दिसा संतोषान कुशालकायेन स्वामी सांगता जिवया. तोच जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूं दी, बेसवान बरों दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. Praise be to God. Hallelujah, hallelujah. My name is Ansela. I am from Mumbai and I would like to share my testimony with all of you today.
Last year in May, I decided to try for employment abroad, and I had to clear this English exam called IELTS for the same. I booked the exam date, but because of my work and other commitments, I was not at all able to study and prepare for this exam. When there was about a week remaining for the test, I started getting very nervous, and I shared this with my mother. My mother suggested to contact Brother Prakash and his team. I contacted them, and they very quickly sent me the word of God. Isaiah chapter 41 verse 10. I and my mother, both of us with full faith, continuously repeated this word of God. Even right before my exam, I was repeating this word of God. And even though I had less than a week to prepare for this difficult exam, I was able to clear this test. Not only clear, but I scored very well in this exam. And thereafter, all the process of my employment visa and all the paperwork, everything went on very smoothly, and all my dreams have come true today. I would sincerely like to thank Brother Prakash and his team for praying for me, and I would also like to thank God Almighty for blessing me and showering His graces over me. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. द लॉर्ड मुझे नाव वीणा हांव सुरत कलन उलयतां. आमच्या घराक भाड्याक येवंक हांवें ब्रदराक पिटिशन घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडिल्लें. हांवें तें रिपीट केलें. 15 दिसांनी म्हज्या घराक एक बरी बड्याची आयिल्ली. देवान हांव जेजूक अर्गां दितां. आनी तशेंच म्हज्या धुवेक MSc बेंगलोर सीट मेळाचे, सान जोसेफान सीट मेळाचे म्हूण सांगून आमी मागतल्या. आनी बऱ्या कोर्साक बऱ्या कॉलेजीन बरी सीट मेळ्ळ्या. तशेंच PG आमकां बरें मेळाचें म्हूण मागतलें. PG बरी आमकां देवान फोव केल्या. आनी तशेंच म्हज्या पोटांत हांगासर केल्लेले दूख येताली. हांव जेजू कडेन सदांच मागतलें ती दूखय जेजून गूण केल्या. इतलें व्हडलें अजाप आमच्या जिवितान जेजून केल्ल्या खातीर हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. चड आनी चड जेजूची उतराचो पावर तांणी आमकां दाखोवन दिल्ल्या खातीर आनी आमच्या जिवितांत नवो एक उजवाड फांकूंक तांणी आदार करून दिल्ल्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जेजूक जावन अर्गांव होगलाप सदां सुरवाता. आमेन. हांव स्मिता सावंतवाडीसून उलयतां. म्हजे भुरगे टेसी 8 वर्सांचे आसा. ताका जानेवारी म्हयन्यान ताळ्यान दूख सुरू जाली आनी 2 फावटी वखदां हाडलीं, पूण तेजी ताळ्यांतलें दूख कमी जावंक ना. 3ऱ्या फावटी डॉक्टरीन म्हाका तेजी टॉन्सिलां चड जाल्यान ताका ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून सांगलें. हांव चड भियेली आनी घरा येवन ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करून आसली. आतां म्हज्या भुरग्याक 4 म्हयने जाले. ताळ्यान दूख ना आनी ऑपरेशना शिवाय ते बरे आसा म्हणून ब्रदर प्रकाशाक आनी त्याच्या टिमीक देव बरें करूं म्हूण मागता. I am from Karwar and from a Hindu family. At the beginning, I thank the Almighty God for His blessings and miracles. My first testimony is about my dad, as he was suffering from psychiatric problem and we were totally worried of him. I just speak about my dad's problem with my friend and she sent me the link of Divine Mercy Charismatic Group. I sent petition to Brother Prakash and he gave me the word of God. I started to read the given word of God daily and now my father is recovering. My second testimony is of my mother, as she had to go eye operation by this month. I sent a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God and I started to read it daily. With God's grace, doctor told her there is no need of eye operation right now and told her to have checkup after 6 months. Thank you, Brother Prakash, and for your team for praying for my father and mother. God bless you all.